म्हजें नांव सिंथिया आल्मेडा हांव मोरजेसून येयल्या पयलीं स्वाती हांव जेजू लागीं बोगसोणें मागता म्हाका जायतीं वर्सां जालीं हें गोंयक दिवपाक कारण म्हजो घोव डायलिसिसाचेर आसतना म्हाका गोंयक दिवंक जायना हालीं तेच्या फाटल्यान म्हाका पयऱ्यान डायलिसिसाक वयचें पडटालें म्हणून हांव जेजू लागीं बोगसोणें मागता गोंयक एक लेट जालो म्हणून हो म्हाजो चेडो प्रिन्सली आल्मेडा जेन्ना कोवीड जाल्लें आनी 15 ऑगस्टाक ताका न्हू कॅटलान उदक तापोवन बसलोलो तो वाफ घेता तेन्ना चादर तेणें वयर तकले वयल्यान चादर घेतलेलें आनी तें कॅटल थिंगा प्लगाक चालूच आसलें आनी तें कॅटल न्हू ते चादराक लागून तेच्या आंगार सगलें वतलें आनी न्हू तेजे एक पांय अर्दो आनी एक पांय सायडीकल्यान सगलो उलपालो आख्खोत जेन्ना हांवें ब्रदरीक फोन केलो आनी ब्रदरीक सांगलें ब्रदर म्हणलें म्हाज्या चेड्याचें सगलें उदक पडलां ब्रदर म्हणलो कांय भियो नाका कांय जावचें ना पूण ताका जेजून वाटयला हेचे फुडें तेजे सारकी प्रायवेट पार्ट तेचो वयतलो आसलो पूण ताका जेजून ताका बरो केला आनी ताका जेजून ताका इतलेंच करून ताका जेजून ताका पेकोणी फावो केलें आयज चेडो म्हाजो बरो आहा ताका लागून हांव जेजू काळजांतल्यान आर्गां दिनवास आनी वाकाणी दिता